भाजपाचो उत्तर गोयचो उमेदवार श्रीपाद नाईक, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार आणि हेर भाजपा फुडारी प्रचारा निमतान मोर्जी मतदारसंघातल्या लोकांक वचून मेळ्ळे। भाजपाचे दोनय उमेदवार वेचून हाडात, तांणी उलो मारलो। पळयात पुराय बातमी। बचाव म्हणजे बेटी चलयेक जन्माकूय घालपा खातीर आनी बेटी पढाव चलयेचें शिक्षण कंप्लीट जावपा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो मान्य मोदीजी म्हणजे आमी म्हणटा SC ST OBC इतकेच न्ही जनरल कॅटेगरींतल्या भुरग्यांक सुद्दां EWS इकॉनॉमिकल वीकर सेक्शन जेचो इन्कम 8 लाखाच्या सकयल आसा ताकाय बी आज स्कॉलरशिप मेळटा, रिजर्वेशन मेळटा जे चलयेक आमची शिकोवपा खातीर गोंयांत न्ही देशांत सुद्दां 12वी पर्यंत फुकट मेळटा आणि 12वीच्या उपरांतूय बी गोंयांत आज सगळी पूर्ण स्कॉलरशिप मेळटा म्हणून बेटी बचाव बेटी पढाव। आमकां जेन्ना सांगलें की प्रत्येक घरात शौचालय आसपाक जाय म्हणजे टॉयलेट आसपाक जाय, जिच्या घरात टॉयलेट ना पळय न्ही त्या घरांतल्या चलये मनशेक बायल मनशेक कळटाली की टॉयलेटीचें म्हत्व कितें तें दादलो इकडे सांगूंक शकना, बायलेकूच खबर आसतलें। म्हणून तर म्हणजे जवळपास 11 कोटी टॉयलेट देशभर बांदले, 11 कोटी। म्हाका सांगपाक खूब अभिमान जाता आमी गोंयांत सगळ्यात पयले राज्य आसतले प्रत्येकाच्या घरात टॉयलेट दिवपाक शकले। गोंय हे सगळ्या देशात पयले राज्य आसा हे सांगपाक म्हाका खूब अभिमान। उत्तर गोंयाचो विकास करपाची संधी मेळ्ळी, मिनिस्टर म्हणून काही संधी मेळ्ळी, मिनिस्टर म्हणून जे खाते म्हाजे कडेन मेळ्ळे त्या खात्याच्या माध्यमातून सुद्दां काही प्रोजेक्ट हांगा बरे प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न जालो। तुमकां याद करून दिता गेले 2004 वाजपेयीचें सरकार आशिल्लें आनी हांव भाग्यवान आसा की तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान पयले फावटी मेंबर ऑफ पार्लमेंट जालो, खासदार जालो आनी पयले फावटी म्हाका आपल्या मंत्रिमंडळान अटल बिहारी वाजपेयीचें घेतले आनी त्या वेळेचेर खंयच्या खात्याचें आमी काम केलें। तातूंत एक खातें म्हणजे सिव्हील एविएशन। आमचे मनोहर पर्रीकर त्या वेळेचेर हांगा मुख्यमंत्री जाल्ले आनी गोंयांत जर पर्यटन वाडटलें जाल्यार पर्यटना खातीर दुसऱ्या एअरपोर्टाची पण गरज आशिल्ली। एक 2 सायटी आमी पळयल्यो, केपें आनी मोपा, तातूंतल्या मोपा आमी सिलेक्ट केली आनी त्या वेळाचेर सगळे तरेचे फक्त केंद्राचे परमिशन जे मेळपाचें इकावाचें परमिशन मेळपा आशिल्लें आमी ते पास करून घेतले। तितल्यान आमचें सरकार गेलें आनी परत नंतर 10 वर्सां काय हालचाली जाले ना। 2014 मोदी सरकार आयलें, त्यावेळी आमचे दोतोरी आमदार आशिल्ले आनी मोदी सरकार आयले आमी परत हें काम सुरू केलें आनी आज तें कंप्लीट जालां आनी गोंयच्या सेवे खातीर तरेतरेचे सगळे तरेच्या पर्यटनाक खंय तरी फुडें व्हरपाचें प्रोजेक्ट जाल्लो आसा। आणि त्याच्या सरकारान डेफिनेटली जे वारे चल्ला त्या प्रमाणे वयर डेफिनेटली 100% मोदी सरकार येतलो, पूण हांगाच्यान गोंयच्यान आमकां नॉर्थ गोवा सीट फूल फ्लॅश मेजॉरिटी फूल लीड दिवन म्हणजे तुमची जबाबदारी आसतली। प्रत्येक बुथाचेर प्रत्येक महिलांनी भायर सरून प्रत्येक जाणांक भायर काडून वोटिंग करपाक जाय आनी प्रत्येक बूथ आमी लीड दिवपाक जाय। लीड दिल्या उपरांत ऑटोमॅटिकली आमचो मतदारसंघ लीड जातलो, मतदारसंघ लीड जाल्या उपरांत ऑटोमॅटिकली नॉर्थ गोवाचे एंटायर काउंटिंग आहा ती सगळे भरघोस मतांनी लीड मेळटली आमच्या नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेटाक। जर हे लीड मेळ्ळें जाल्यार डेफिनेटली मोदी सरकाराचे हात वयर घट जातले। मोदी सरकाराचे हात वयर घट जावप म्हणजे आमच्या मुख्यमंत्र्याचे हात घट जावप आनी मुख्यमंत्र्याचे हात जर घट जाले जाल्यारूच म्हाजे हात घट जातले आनी हांव तुमकां हेल्प करपाक पावतलो। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समरिता खणगांवकार आणि सानिका नागवेकर।